सोम्याचे नाव करसिल्लें जावं मोगाचें न्हू आमच्या मोदेगांत आनी आमच्या हरी एकल्याच्या खाळसांत आनी आमच्या घराण्यांनी खंयसर आमी ताका आराधन करूंक आमी सांगाता मेळ्ळे हांवूय आयचो दीस सोम्यान केल्लो तो सोम्याक मोगासो जावं न्ही दादोसकायसो जावं न्ही ताच्या काळजाक संतोष दिवचो जावं न्ही आमचें आराधन ताचे मुखार तें एक दुंपा बरी पणमळीक दुंपा बरी ताचे मुखार तें येवचें बरी जावं न्ही मोगाचें केदां आमी आशेत हांव न्ही तशें जावचे खातीर तर एक पावटी तें जाता आमच्या काळजाची आशा आमच्या तोंडाची उतरां आनी आमी गांवचें तें गीत सोम्याक तें दादोसकाय दिवचें जावं ताचे काळीज आपणूक आमकां साथ जावं दी आज मोगाचें ताच्या काळजाक दादोसकाय आमचे तावन ती मेळों दी ताचें नांव सुबारूंक आमकां साथ जावं दी दाविदान म्हणलें सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां तेंच हांव अत्रेकतां सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक आज आमकां हर एकल्याक तें साद जावं आज एक दीस मात्र न्ही आमच्या हर एका दिसाक हीच आमची आशा जावं आनी केदाळ हीच आमची आशा हर एका दिसा जाता केदाळ आमचें आराधन हर एक पावटी आमी ताचें आराधन करूंक सांगता मेळटा आसतना मोगाचें तें ताका मेसवलें जाता दावीद देवाच्या काळजाक सांगलो ताका दादोसकाय दिवचो ताची खुशी करचो ताका तृप्ती दिवचो जावन आसलो मरियम ताका तें सुगंध द्रव्याचें तेल ताका समर्पून दितना आराधनांत तें ताका भोव मेसवलें तशेंच आज आमी आमचें आराधन ताका हाडण्यात आसतना तें ताका मेसवता तर आमी हाडनाय आमच्या घरांनी उबे रावया आमी ह्या वेळाचेर आमची काळजां ताका उक्ती करया आमचो मोग ताका आमी समर्पून दिया आमचे ताळे ताका आयकून दी ताच्या कानांत आमची स्तुती ताचे समोर ती उंच उबारून दी ताका महिमा दिवची पडली ह्या वेळाचेर प्रीमल आमकां आराधनांत चलयत आसतना मोगाचें थंयसर एक भोव सुंदर भोव स्वादीक एक ताचे काळीज आपडचें आसलें ह्या आराधन ताका मेळून दी ताच्या सभेत हांव ह्या मंगळ शहरांत कोणशांनी हर एका घरांत हांव आनी संवसाराच्या दुसऱ्या कोणशांनी कोण आमचे सांगता मेळून आराधनाक आतां तयार जातात की थंयसर हर एका जाग्यार देवाची ती महिमा थंयसर प्रसारून दी ताका थंय संतोष जावं दी दादोसकाय जावं दी ताका महिमा जावं दी आमेन. कीर्तन 27 सांगता सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कित्याक कांय म्हाका बेना तूं म्हजे संगी आसतना सर्वेस्पर म्हजो जिवाचो आसरो कोणाक हांवें भियेचे यस लॉर्ड सर्वेस्पराच्या नांवान आमकां सकत मेळटा सर्वेस्परच्या नांवांत पदवी आसा सर बळ आसा मोग आसा समाधान आसा जीव आसा तूं आमचे संगी आसतना आमकां खंयची भिरांत आसची ना because he is our God, he is our great defender. Amen. And it is him who we praise. सर्वेस्परा तुका आमी वाकणटा तुका आमी होगोळसिता तुज्या नांवाक आमी अर्गां दिता तूं आमचे संगी आसाय ताका आमी तुका अर्गां दिता we owe it all to you तूं आमचो सोमी जावन आसाय राय जावन आसाय जेजू क्रिस्त सोमी आनी राय जावन आसा आमची जिवीत आसूं. Thank you, Father. Thank you, Lord. आसा सकत सोम्या जेजूच्या नावान आसा सकत सोम्या जेजूच्या नावान सगळ्या संसारावयर अधिकार आसा पदवी सोम्या जेजूच्या नावान आसा सकत सोम्या जेजूच्या नावान आसा पदवी सोम्या जेजूच्या नावान सगळ्या संसारावयर
He deserves every glory. Yehovah Yire, आमका वदोक सुन दितेल्या. Yehovah Rafa, आमका स्वस्थता दितेल्या. Yehovah, तू आमका सैत दितेल्या. तू सदांच आमका पळोवन आसतेल्या. आमी खंयचे वाटेर गेल्यारी आमी भियोची ना कित्याक तू आमची सांगत आसय. वय सर्वेस्पर मुजो गोळी जावन आसा. आमचो गोळी जावन आसा. पाचव्या सरोवाच्या मैदानाचेर विशेव घेवन तू आमका दिताय. शांत उदका लागीं तू आमका आपूण व्हरताय. तू आमका नवो जीव लाभयताय सदांच दिसान दीस. Your mercies, your blessings are new every morning. Lord, we praise you. तू मात्र पुरो आसाय. आमच्या जिविताची journey, Father. Lord, whether or not we have anyone by our side, you alone, our companion, are more than enough. तू मात्र पुरो जावन आसाय जेसू. तू मात्र पुरो जावन आसाय. Thank you, Father.
तुझे बरी करते Thank you, Lord. तुझे बरी पळोवंक तुझे बरी मोग करूंक तुझे बरी सोसूंक तुझे बरी एकामेकाक आमची दिश्टी जावन पळोवंक Lord Jesus, it is you who enable us. तुझे जावन मात्र ते साध्य आसा परिशुद्ध मोहनत सोमी तू आमचो जावन आसाय संसार सरल्यानी तुझी ती उतरां केदी सरानात सोम्या Lord, until your will that has been planned by you happens, Lord, everything will not come to pass, Father. Jesus, we believe in your name. Tu am so somizana say we sing hallelujah, a loud rejoicing sound unto your name, Father. Lord, we bless your name. Yes. Ami tuka arga dita, ami tuka thank you arga hogalsita, Father, because Lord, amche jinecha har ek dis tuje ek free gift zaun asa. Thank you. Although we have not done anything worthy, you have blessed us. Yes. Thank you for being our holy Lord. So पवित्र पवित्र मोगाळ बाप जावन जे जिवितात आसल्याक आमी तुका अर्घा दिता. Thank you, Father.
राहिलो तुझे पीडा आमची निवरायलो तुझे दुःख आमची निवरावून समाधान दिलो दई सोसागोर तुझे Jesus.
Pleasing unto you, every prayer we
Yes, my child, my daughter, my son is singing to me, is calling out to me. Oh, what a song. Oh, what a privilege we have, Father, to sing unto you. Everyone in heaven praises you, but Lord, here on earth too, you have given us your presence, your love. Thank you, Father. Thank you, Jesus. एक परिशुद्ध यज्ञ जाऊन जियो, तुझे बरी खाल जाऊन जियो, जेजू आम्ही हमकाच तुका समर्पण दिता. तुका मानवून सो एक यज्ञ जाऊन जियो. Lord, you lead us. एकच ते जीव पवित्र आत्म्या जाऊन जियो. आम्ही हमकाच तुका समर्पण दिता. Lord, you have your way in us. Have your way.
एकच जीव जावन जीव आम्ही आमकांच समर्पण दिता. तुझे नाव योग्य जावन आसा जेजू. सर नावापरास व्हडते नाव जेजूचे नाव जावन आसा. Lord, we thank you for your presence. Thank you for leading us in your worship. आम्ही तुका अर्गां दिता हो वेळ दिल्याक आमकां. Thank you for giving us this opportunity to praise you, to glorify you. What a great privilege it is to worship you, to stand in your presence, to just look up at your face, and to thank you and to sing songs unto you. Deva, आम्ही तुका होगळसिता. तुका जाऊ तुझ्या नावाक सन्मान महिमानी होगळा. हांव हे प्रार्थना करता जेजूच्या पवित्र नामान. आमेन. कसले कोरते भाग आमकां देवाच्या लोकांक ताणें दिलां ते ताच्या सन्निधेंत रावचें. आमचे आत्मीक दोळे थोडे फावटी तो उगडटा आनी ताची महिमा आमकां दाखयता. ताचे परजडेक मुखामळ इल्लेपणी आमकां जळखुंचे बरें तो करता. आमी गायलें टेल मी वॉट मूव्स यू. आनी हें ह्या सोम्याच्या जेवणाक आमी वांटेले जावंक येता आसतना मोगाच्या तेंचेक आमच्या काळजाची मागणी जावं दी. आज मात्र न्ही, हेरा मुखल्या दिसांनी आमी तवळ तवळ सोम्या कडेन सांगया, सोम्या तुजें काळीज आपडूंक, तुज्या काळजाक दादोसकाय दिवचें तसलें एक पूत, एक धूव, एक तुजो सेवक, एक तुजी साकरणी, तसलें एक आमचें आशा जावं दी मोगाच्या. टेल मी वॉट मूव्स यू. आमी थोडे फावटी फकत विचारता पूण ताच्या जापेक राखून रावना. आमी राखून रावल्यार खंडीत तो आमकां सांगता वॉट मूव्स हिज हार्ट. ताच्या काळीज खंयच्याक एक प्रतिक्रिया दाखोवचें तसलें, स्पंदन दिवचें तसलें, मूव जावचें तसलें म्हणलें तो खंडीत आमकां दाखोवन दिता. आमी राखून ताच्या ताळ्याक आमी आयकुचें जाल्यार हांव चिंतता आसतना म्हाका भोगता आराधन ताचे काळीज ते आपडता. आमचो भावार्थ कस आसतनाय धैर्यान भावार्थ ताचेर दवरून ताकाच आमी पळोवन रावता आसतना तुंस म्हजो आसरो, तुंस म्हजें बळ सोम्या, तुंस म्हजो भरवसो म्हूण ताचेर दीस लावन आमी सांगता आसतना, पिडेत आसतना जेहोवा राफा तुंस म्हूण आमी सांगूंक शकता आसतना, कश्ट ह्या झूज आमी आमच्या जिवितांत झुजता आसतना जेहोवा निस्सी म्हणजे जैताचें ते तो बावटो तुंस म्हूण ताका आमी पळोवन सांगूंक शकता आसतना तो भावार्थ इट मूव्स हिज हार्ट, फेथ मूव्स हिज हार्ट, ओबिडियन्स मूव्स हिज हार्ट. ताका विधेय जातना ताणें सांगलां ताच्या उतरांत, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजो उपदेश पाळटा, म्हज्यो आज्ञा तो पाळटा. सबार फावटी आमी आमची उतरां माच जावन आसात पूण कितें तो सांगता तशें करूंक आमी पाटी वता. तर मोगाच्यानो ताणें आमचे खातीर केल्लें सर आमी उडासा काडटा आसतना तो विधेय जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत. ताणें पाटी पळयलें ना, तो मुखार पळोवन शिदा गेलो तुका आनी म्हाका सोडोवचे खातीर. म्हणल्यार आज आमी उडास दवरता आसतना, ताच्या कश्टांचो आमी उडास काडटा आसतना, आमचे खातीर बेसन जाल्ली ताची कूड आमी नियाळटा आसतना, आमचे खातीर ताच्या कुडीन तावन वाळिल्लें ते ताणें वार आयिल्लें ते रगात खरी एक तेंबो आमच्या पातकां खातीर धुवन काडचे खातीर, आमकां बापाची भुरगीं करचे खातीर तो पडदो आमकां विंगड करचो आसलो. The veil that separated us, it had to be torn so that we could boldly enter into the presence of God. ताच्या त्या सन्निधेंत आमी धैर्यान वचोंक साध्य जावचें बरी. तो पडदो ताणें पिनून उडयलो, ताची कूड ती बेसारत आसतना ताच्या कुडी मुखांतर म्हणटा देवाच्या मुखार आमकां थंयसर वचोंक मोगाच्या न्हू. तर आमी हे सर उडास काडटा आसतना तो पराधीन जाल्ल्या त्या राती ताणें उंडो ताच्या हातांनी घेतलो, बापाक अर्गां दिवन ताणें मोडून ताणें म्हळें ताच्या शिसां लागली, घेयात आनी खायात, तुमचे पसत दिवची म्हजी कूड
ते म्हज्या उडासाक करा. तेच परी जेवण जाता आसतना ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तिरकेल्लो नवो आसलो. जितले फावटी ती तुमी पियेतात तितले फावटी ते म्हज्या उडासाक करा. सांबाळून सांगता, कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात आनी काल्स पियेतात तितले फावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी प्रगट करतले. आमी हांगासर तो उडास काडटा आसतना आमच्या काळजांत एक उपकार भोगना ती येत आसतना ताका सांगया आमी, आय वॉन्ट टू मूव युअर हार्ट. दिस कमिंग वीक I want to move your heart. These coming days, I want to move your heart. By the way I respond to you, by the way I live my life, by the way I obey you. तुका हांव विधेय जावच्या मुखांतर, म्हणजे जिवीत कशें हांव सादतां गे त्या मुखांतर, तुका हांव कशें सक्स जावन जियेतां गे त्या मुखांतर तुजें काळीज आपडूंक, तुज्या काळजाक दादोसकाय दिवंक, संतोष दिवंक हांव आशेतां म्हणून आज आमी सांगया मोगाचें. तो दाखोवन दितलो आमकां. मोगळा सुम्या, ह्या वेळाचेर उपकारी काळजान तुजे मुखार आमी येता. त्या कुर्साक तुवें वेंगलें ससनाची क्यास्त आमकां मेळनासतना, यमकोंडाक आमी वचनासतना, तुजे तावन पयस आमी उरनासतना, बगार तुज्या वेंग्यांत आमी येवचे परी, तुजें तोंड आमी पळोवंक साध्य जावचे परी आमकां तुवें साध्य केली. त्या तुज्या मरणा खातीर, बेसन जाल्ल्या कुडी खातीर, तुज्या किळायलेल्या त्या हातां खातीर, बेसन जाल्ल्या तुज्या कुडी खातीर, वाळयल्ल्या तुज्या रक्ता खातीर आमी तुका अर्घ दिता आसतना आमी सांगूंक आशेता, हांव सांगूंक आशेता, सोम्या, ह्या हप्त्यांत चड आनी चड तुजें काळीज मूव करूंक म्हाका तूं साध्य कर. म्हज्या मागण्या मुखांतर, हांवें हेरांक बगसूच्या मुखांतर, हांवें तुका आर्जन दिवच्या मुखांतर, तुजी कुशी करच्या मुखांतर, भावार्थांत जियोवच्या मुखांतर, दैर जाणीनासतना भावार्थाची उतरां उलोवंक, भियेनासतना तुजेर पातयेली दवरून चलोवंक आनी तशें तुका मेसूंक आनी चड कर म्हजें आराधन. आयच्या दिसा मात्र न्हय, एका दिसा तें तुजे मुखार तें येवंक, तुका दादोसकाय जावंक, तें साध्य करचे खातीर हांव म्हाकाच तुका समर्पण येता. आमकां समेस्तांक सभा जावन आमी समर्पण येता. आमच्या संगाताक कोण ती पळोवन आसात की आनी ह्या उतराक आयकोन एक समर्पण करते आसात. सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद देवो न्ही बापा, तुजो हात तांचेर देवय, तुजी कृपा तांचेर देवय, गूण करची सकत तूं देवय. सोम्या, मोग तांचेर तें देवय, तांकां वेंडून दर, तांकां धैर्य दी, बोल दी, सुटका दी. खंयच्याय बंधनांत आसल्या एक वर्ते आशिर्वाद ह्या तुज्या मेसा मुखांतर. दुस्मना मुखार आमकां मानचें हें मेज जावन आसा, जैताचें हें मेज जावन आसा, गूण करचें तें मेज जावन आसा. सोम्या, तुज्या मोगाचें मेज जावन आसा, लागीं हाडचें मेज जावन आसा. ह्या मेजांत हांव वाळून दी तुजी कृपा समेस्त, आनी तशें तूं करताय त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. मोगाचें ह्या वेळाचेर आमच्या घरांनी आमी ताच्या सोम्याच्या मेजांत आमी वांटेली जावया, ताका अर्घ दिवया.
काळजाची काणीक सोम्या मुखार आमी एक उपकारी काळजान ताका हाडून येवया आनी सांगया अर्गा बापा म्हाका तुवें आशिर्वाद दिल्ल्या खातीर. मोगळा बापा, जें कितें तुवें आशिर्वाद दिवन आमच्या जिवितांत दाराल मापान वतून दिलां न्ही, तांतलें आमचे उपकारी मोन दाखोवचे खातीर आनी तुज्या आदेशाक विधेय जावन आमी ते तुजे मुखार हाडून येता. एक उपकारी काळीज घेवन संतोश भरीत काळजाण आनी विस्तारलेल्या हातान तुजे मुखार आमी हाडून येता. आनी ह्या वेळाचेर सोम्या तुजी काणीक, ती काणीक तुका दिता आसतना बरी एक काळीज पळोवचो देव, कश्ट पळोवचो देव, उणेपण आसलें जाल्यार तें पळोवचो देव, दूख पळोवचो देव, तुज्या त्या महिमेच्या भंडारांत हांव सोम्या सर्व कितेंय सैतानान करून हाडिल्लें आसा जाल्यार, दुस्मनान तें नाश करूंक पेसाडचें जाल्यार ताचे वयर तुजी ती सकत देंवोन दी आनी तें सैतानाचें दुस्मनाचें योजन तें निरर्थक जावन दी सोम्या, सुफळ जायनासतना वचून दी आनी तुज्या लोकांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. तांकां चड आनी चड समृद्धी मेळचे बरी. बापा, तुजे थंय संतोश भरीत जावचें बरी. तांकां तूं साध्य कर आनी जें कितें दिलां तें तुज्या महिमेक उपयोग करूंक आमकां तूं चलय. जेजूच्या पवित्र नांवान मागता. आमेन. देवाचें आराधन एक परत्या आशेन संपूर्ण ताका समर्पण दिवन आमच्या काळजाची आशा व्यक्त करून आमकां करूंक देवान साध्य केलें, आमकां चलयलें. त्या खातीर देवाक अर्घ दित आसतना मोगाचें नांव आमी गायलें ताका, म्हळें दादोसकाय तुज्या काळजाक दिवची म्हजी आशा म्हणून आमी ताका सांगलें. तुज्या काळीज आपडूंक हांव आशेता म्हणून सांगलें. एक स्वादीक परमळगी म्हणजे सुगंध तेल हांव तुजेर ओतता. जी समर्पण गी संपूर्ण तुका काल जाता. एक गीत गी तर हर एक म्हजें गायन तुका जाय कितें सांगतो तुज्या काळीजा पडच्याक. मोगाचें नांव हिस्स म्हजी आशा हेंच म्हजें गायन जावन आसा सबार दिसांत हांव. आनी आज आमी हें गायत आसतना आमच्या हर एकल्याची तित्त आशा जावन एक सभा जावन एक आराधनाचें टीम जावन वर्शीप टीम जावन आमची हर एकल्याची आशा एक जावन दी. आय जस्ट वॉन्ट टू मूव युअर हार्ट. तुजें काळीज तें स्पंदन जावचे रितीन हांव गावंक शेतां, आराधन करूंक शेतां, तुका एक समर्पण दिवंक शेतां, तुका कितें जाय तें करूंक शेतां. इफ ओनली आय कूड मूव युअर हार्ट म्हणल्यार तसलें एक काळीज आमचें तें आसा. बापाचें दाविदाचें जिवीत आमी पळोवचें जाल्यार David was such a man who knew how to move the heart of God. ताका कळीत आसलें आराधन कितें देवाच्या काळजाचेर कसलो प्रभाव घालता म्हणून सांगून. आनी देवानूच ताचे विशयान ती साक्ष दिली. I have found David, son of Jesse, a man after my own heart, who will do all my will. म्हज्या काळजा सांगलो
दाविदाक हांवें म्हज्या काळजा सांगलो दावीद म्हाका मेळ्ळा, तो म्हजी सर अपेक्षा म्हजी खुशी तो जारी करतलो समोर. सो आज तुमचे संगी हे उतार मागता आसतना म्हज्या काळजाची एकच आशा, सुम्या हांवूय तसलो एक जायशें म्हाका तूं कर. आनी आमच्या सभेंत आनी म्हाका आयकून सो म्हज्या ताळ्याक आयकूनचे आसा 12 मध्ये असलीच एक आशा तूं उपजाय. एक तुझ्या काळजा सांगले, तुझ्या काळजाक मेसोवचें तसले, तुझ्या काळजाक धदोसकाय दिवचें तसले, तुझ्या काळजाचे अपेक्षा जाण जावन ताचे प्रमाणे आपली जिणी तुका समर्पण दिवची तसले. कशें जेजून म्हळें गे बापा आशा, बापा लागीं बापाची खुशी करचीच म्हजें खाण म्हूण सांगून, तसल्या 12 आमकां त्या दिसांनी उठय म्हूण सांगून. दाविदाचें ताबेर्नाकल स्थापन करच्या पुनर्स्थापन करच्या विशयांत देवाची ती एक बसावणी आमी पळयत आसतना दाविदाच्या 12 गुणां विशयांत आमी शिकल्या. आनी ते गुण आमचे थंय एक आसूंक आमी एक आशेल्या, हांव आशेलो, आमी सगळ्या आशेल्या म्हणून हांव चिंतता. आनी एक संगत आमी जाणा जाल्या, दावीद एक मनीस देवाची सन्निधी जेरुसलेमाक हाडूंक कारण जालो. इतिहासाच्या ग्रंथांत 15 आणि 16व्या दोन्ही अध्यायांनी ह्या विशयांत आमी वाचता. ही ब्रॉट द प्रेझन्स ऑफ गॉड टू हिज सिटी. मोगाचें हे एक वर्ते एक म्हज्या काळजाचेर प्रभाव घालचे तसले एक उतार जावन आसा. आनी हांव चिंतता आयकतल्या आमच्या हर एकल्याच्या काळजाचेर देवाचो आत्मो त्या उतरा मरिफात काम करून दिता. ताच्या त्या शहराक देवाची सन्निधी हरसो एक मनीस तो जालो. हांव आनी तूं आमच्या शहरांनी आमच्या जाग्यार खंयसर आमकां देवान दवरला गे थंयसर एक देवाची सन्निधी ती प्रकट करचे तसले. देवाची सन्निधी एक अयस्कांत म्हळ्यार मॅग्नेट कशें ते ओढून घेता गे तशें देवाची सन्निधी आमचे थंय आमच्या शहरांत आमच्या मोदेगांत आमी खंयसर आराधन करता गे खंयसर आमी जियेता गे थंयसर ते एक देवाची सन्निधी ती ओढणारचे तसले एक मॅग्नेट आमी जावचे खातीर कसो दावीद जालो गे तशें देवाची सन्निधी ते सोबत आमी पळयलें हे वाग्दान देवाचे एक बसावणी. देर इज ए प्रॉमिस that he will build. आमी अपोस्तलांच्या कृत्यांत त्या वाक्य भागात आमी पळोवचें जाल्यार 15व्या अध्यायांत 16 आणि 17व्या वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमी अशें वाचलें, देवच बसावणी करता. पूण बसावणी आमी देवातावन घेतिल्ले तक्षण तें संपूर्ण जाता गे. असले एक संगत आमच्या मदें घडाचे जाल्यार आमी कितें करूंक जाय, कांयपणी करूंक आसा गे. दाविदान वस्तू संगती ताणें केल्यो. ताणें उरिल्ल्या कडेन तो उलयलो. ही स्पोक टू हिज पीपल, द पीपल हू ही कुड इन्फ्लुएन्स. कोणाचेर ताका एक प्रभाव घालूंक साध्य आसा गे तांच्या सगळ्यां कडेन तो उलयलो. तांची मनां ताणें तीस तांचे एक कबलात त्या सहमत तांचे थावणी ताणें घेतलो. मगाच्या आमी तशेंच एकामेका कडेन उलोवया, आमच्या घरांत आमी उलोवया, आमच्या भुरग्यां कडेन उलोवया, आमच्या हातांत आमच्या प्रभावाच्या भितर कोणाक देवान दवरला गे विदीन अ स्पियर ऑफ इन्फ्लुएन्स आमी तांचे कडेन उलोवया, तांकां प्रभावीत करया. देवाचें सन्निधान एक विशेष रितीन आमी पळोवंक जाय म्हणून सांगून देवाचें डेविड्स टॅबरनाकल, दाविदाचें तें टॅबरनाकल ताचे विशयांत तो उल्लेख नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयतना तसो तो संदर्भ कितें आमी त्या विशयांत आमी उलयल्या. आनी तो संदर्भ जावन आसा पेंतेकोस्त. सभा ती पवित्रात्म्याच्या सत्तेन ती एक जनीत जाल्ली. देवाचो आत्मो विशेष रितीन
जडवाऱ्याच्या त्या आवाजा बराबर उद्याच्या जिबो हरिएका त्या 120 जणांच्या तकलेचेर त्यो रामच्या त्या बराबर एक वरती सकत आणि बळ तांचे थंय अभिषेक तांचे थंय येवन पेद्रूच्या त्या शर्मावा मुखार 3000 जण एकच स्पोटी ते बचाव जावचे ताचे उपरांत आमी परत्यान पळयता उपरांत 5000 ते बचाव जावचे आनी उपरांत दिसान दीस ते शीस जावन थंयसर येवचे असले एक विशेष संगत थंयसर जावची आमी पळयता आनी उपरांत कॉर्नेलियस एक जुदेव न्हय आसलो तो जेंटायल म्हणून आमी सांगता तांचे मदें देवाची सुवार्ता पावचे बरी कर्ण आणि देवाचो आत्मो तांचे वयरी तो देवसो आमी पळयता आनी ह्या संदर्भात मुखार आमी वाचचें जाल्यार पावलाक सावल आसलो सभेक कश्टचो हिंसा दिवचो तसलो मनीस त्या दमास्कस शहराच्या वाटेचेर थंयसर देवा सांगता जेजू सांगता मुखामुखी भेटसो आणि ताची जिणी बदलची आणि ताचे मुखांतर सबार जाणांक सुवार्ता ती मेळची आमी पळयता आणि ह्या संदर्भात 15व्या त्या अध्यायात दाविदाच्या ताबेर्नाकला विशयांत थंयसर उल्लेख पयले फावटी येवचो नव्या सल्ल्यांत आमी पळयता तर आज आमकां सभेंत ह्या निमाण्या दिसांनी दाविदाच्या ताबेर्नाकल परतून उबारतना म्हणटाना सोमी तर कितें आमकां बसावन हांगासर आसा सभेक आमकां तें आमी पळोवचें जाल्यार उज्जीवन म्हणून आमी म्हणयात देवाच्या आत्म्याचें विशेष एक काम थंयसर जावचें एकवटान शिसांक सांगता तांच्या मुखांतर अद्भुतां असर्यां गुण जावचे पिडेस्त तें सकड थंयसर जावचें आमी पळयता पेद्रूच्या त्या सावळेक पुणी त्या पिडेस्त येवन पिडेस्तांच्या वयर ती पेद्रूची सावळी पडत जाल्यार तशें पुणी ते गुण जावंक म्हणून थंयसर तांणी हाडून दवरचें रस्त्याच्या देगेर ते आमी पळयता सांपावलाच्या कुडीक लायिल्ले ते तुवाले ताच्या मुखांतर ते पिडेस्त गुण जावचे आमी पळयता तर आज खंयसर ती सकत दानियेलाच्या ग्रंथांत 11व्या अध्यायांत 32व्या वचनांत आमी पयले पळयलां तें वचन थंयसर कशें सांगतात दे that know their God shall carry out great exploits देवाक जाणो जाल्लो लोक महत्कार्यां करतलो म्हणून सांगून सो एक सवाल म्हज्या मतींत येता इज समथिंग wrong with the way we have known God or is there a difference between the way they knew God and we know God आमी देवाक कशें जाणा जाल्या उगी ताका आनी ते त्या पयली सभा ते आपोस्तल ते शिस ते जाणा जाल्ल्याक आनी आमी जाणा जाल्ल्याक कितें पुणी तफावत आसा गी आमची जाणवाय ती फकत ती हेड नॉलेज गी आमच्या तकलेची मात जाणवाय गी ती ह्या बुकांत आमी वाचली ती दुसऱ्या जावन आयकल्ली ती तितल्यानच ती जाणवाय रावल्या गी वा आमची ती जाणवाय मागण्यांत देवा मुखार रावून देवा तुवें तशें ते दीस केल्लें तसलें तें आजय आमकां पळोवंक कित्याक साध्य जायना हांवें कितें करूंक जाय म्हणल्या त्या मागणेच्या समर्पणाच्या स्थानाक आमकां ती व्हरून पावयतली ही एक म्हजी आशा आनी हे एक म्हजें सवाल आनी हे म्हजें एक देवा मुखार एक मागणें आनी तुमचे मुखार मोगाचें एक विसरचें तुवें जावन आसा कित्याक आमचे दोळे उक्ते जावन दीत आमी पळयता एक मनीस एक मस्त प्रभाव घालूंक शकलो दावीद एक मनीस पेद्रू देवा खातीर देवाच्या राजा खातीर मस्त प्रभाव घालूंक शकलो एक मनीस सांपावल देवाच्या राजा खातीर व्हडलो प्रभाव घालूंक सका लागलो आनी अशें आमी पळोवचें जाल्यार मस्त जण आसात देवाच्या उतरांत आनी सभेच्या त्या इतिहासान आमी पळोवचें जाल्यार आमी सबार जाणांक थंयसर आमी पळयता देवान वत्या रितीन उपाय केल्ले एक स्मिथ विगल्सवर्थ म्हणलो एकलो देवाचो मनीस आसलो तो
विंगड विंगड भूखंडांत वसोन थंयसर देवा खातीर वर्ती कामां करूंक लागलो. एक मनीस आसलो जोनाथन एडवर्ड्स म्हणून सांगून, ताणें देवाची ते एक संदेश दित आसतना ताचे विशयान अशें बरोवन आसा, तो एक उजा बरी तो जळटालो आनी तो सबार जण ताका थंयसर पळोवंक ताणें संदेश दितना येताले देवाची महिमा थंयसर पळोवंक. जॉन जी लेक म्हणलो आनी एकलो देवाचो सेवक वर्त्या देवाच्या अभिषेकान भरलेलो तसलो आफ्रिका भूखंडांत थंयसर देवाची सेवा तो करनासलो. देवान ताका धाडिल्ले धाडा. तो थंय एक मारीची पिडा थंयसर ती तांचे मदेगात आसून सबार लोक त्या पिडे वरवीं मरता आसतना तो धैर्यान देवाच्या अभिषेकान तो थंयसर रावून देवाची सेवा करूंक लागलो. मनशांक सबार ह्या मारीच्या पिडेक वळख जाल्ल्यांक तो मागून गुण करूंक लागलो. आनी थंयसर ताचे विशयान असो एक उल्लेख आसा. तांचो तो त्या क्रिमीचो तो त्या घायांतलो पू ताच्या हाताचेर दवरले ते जाणा. मायक्रोस्कोपांत ते पळयत आसतना तांकां पळोवंक दिसलें ते जर्म्स तक्षण ते मरतले ताच्या हाताचेर. तसली एक देवाची वर्तो एक अभिषेक ताच्या जिवितान आसलो. मोगाचें आज आमी कोणपुणी देवाक लागीं विचारता आमी, देवा आयच्या दिसा आमच्या ह्या काळाचेर तसल्या एका सेवकांक तूं उठयनाय, तसले एका तुज्या अभिषेकान भरलेले. इवन ह्या कोरोना वेळाचेर आमी पळयता ह्या सगळ्यांनी एक भियाचें एक वातावरण एक भरून आशिल्ल्या वेळाचेर असले कोणपुणी सेवक देवा तूं उठोवंक शकनाय, तूं खंडीत शकताय. आमी तशें त्या एका समर्पणांत तुजे मुखार रावून, उपासांत रावून, तुज्या मागण्यांत तुज्या मुखार रावून, तुजे तामती सकत आनी तुजे तर तो अभिषेक घेवन एक निरीक्षात नातल्या त्या वातावरणांत तुजी निरीक्षा, तुजो बरवसो, तुजे तावन एक उतार हाडूंक लोकांक, तुज्या सेवकांक तूं उठय म्हणलें एक मागणें आमचे मदें आसूंदी, म्हजे थंय आसूंदी. मोगाचें मॉरिस म्हणलो परुस थोड्याच दिसां आदी तो सुटलो. देवान वर्त्या रितीनी ताका विविंगड जाग्यांनी ताका देवान उपयोग केल्लो. मस्त अद्भुत कार्य ताच्या मुखांत ताणें केली. कॅथरीन कुलमॅना विशयांत आमी आयकलां जावंक पुरो. देवाच्या आत्म्यान विशेष रितीन ती ताची सेवा करूंक लागली. ती देवाचो पवित्रत्व हांगासर आयला आता म्हणटा आसतनाच ते उतरां सुरू जावच्या तक्षणच तिच्या त्या खंयसर ती प्रसंग संदेश दिताली की थंयसर त्या सभांगणांत विविंगड जाग्यांनी देवाचो आत्मो विविंगड पिडेच्याक थंयसर आपूण गुण करीत आसलो. मोगाचें एक मनीस, एक स्त्री, एक दादलो, एक तरणाटें, एक कोणी देवाक तसले एक समर्पण दिवन, देवा मुखार राखून रावन, देवाचो तो अभिषेक घेवन एक थंयसर एक बदलावन हाडूंक शकचें आमी पळयता. आमच्या देशांत एकलो भक्त सिंग म्हणून आसलो, तुमी आयकलां बी म्हणून तुना म्हाका. ताणें तो एक मागण्याचो मनीस, इतले मागणे करून ताचे चरित्रांत आमी आयकता. ताचे पाय ते दिंब्यांनी पडोवन, दिंब्यांनी आसून ताचे पांयाचे ते गांठी झरून गेल्ल्यो आनी ताका मागूंक जायनातले, ताका सोलोंक आनी सोमाक जायनातले मागीर. पूण देवान विशेष रितीन ह्या आमच्या देशाच्या सबार कोणशांनी ताच्या महिने खातीर सभा स्थापीत करूंक ताका साध्य केलें. एक प्रेइंग हायड म्हणलो एकलो मनीस आसलो. ताणें दिंब्यांचेर मागणें कर ताणें खंयसर दिबी घालतालो की थंयसर ते धर्म जरल्ली म्हणून बरयणार सांगतात. मोगाचें चार्ल्स फिन्नी एकलो देवाचो आनी एकलो सेवक. कित्याक सांगता गी म्हळ्यार एक मनीस, एक स्त्री, एक तरणाटो एक देवाच्या हातांत तो मेळत जाल्यार, देवाक असलें एक समर्पण दीत जाल्यार देव ताका उठोवंक शकता ताच्या महिमे खातीर. मोगाचें आज तसल्यांची गरज आसा. चार्ल्स फिन्नी तो एका शहराक एका व्हडलेक तो वचत जाल्यार
थंयसर तो ताची मेटां ती काडून तो वता आसतना त्या सगळ्या प्रदेशाचेर देवाचे एक प्रसन्नता, देवाचे एक भिरांत थंयसर ती येताली म्हणून सांगतात. आणि ते रडोवंक सुरू करतात. तांच्या पातकांचो कांटाळो येवन देवाक तांणी दुख केला म्हणून सांगून, आणि सगळं ते समुदायीत देवा थंय परतोवचें आमी पळयता. देवा आज तसलें एक काम तूं करनाय, तसलें एक उलो, तसलें एक मागणें देवा मुखार आज येत तर जाल्यार कशें एका दाविदा मुखांतर देवान काम केलें गे, कशें एका फिरणे मुखांतर देवान काम केलें गे, कशें एका जॉन जिलेका मुखांतर काम केलें गे, कशें एका कॅथरीन कुलमना मुखांतर देवान काम केलें गे, तशेंच देव आजय सोदते आसा. देवाची भासावणी ती आसा, पूण आमी एक मोल बांदूंक आसा. आयच्या दिसांनी हांव थोडे कडेन चिंतता, एक कृपेच्या विशयांत आमी चड आनी चड आमी उलयते आसा. असो अर्थ देवाची कृपा, असो ताची ती कृपा उण्या मोलाची जाल्या म्हूण न्ही. पूण आज सबार मागण्या विशयांत उलयत आसतना, ह्या उपवासा विशयांत उलयतना आसतना जेजून सर्व केला न्ही तर आमी कित्याक तर अशें पुरा करी जाय म्हणून चिंतचे आसात. पूण सबार जण आसात देवाच्या मुखार वचचे, ते परतून उपासान ताच्या मुखार येवन देवा कडेन मागचे, देवा म्हजो वेळ केदार येता, तुजी महिमा मुजे थंय केदारा ती प्रकट जाता, तुजी सखत हांवें केदारा पळोवची म्हूण सांगून देवा मुखार येवचें, खालते सांगचें. एक दीस येतलो तसल्यान देवान उखडचो. हांव चिंतता आज आमच्या सभेनी, आमच्या मस्त सबार सेवकांक थंय असली एक सखत कित्याक ती दिसून येना, मुजे थंय इन्क्लुडींग मुजे थंय कित्याक दिसून येना न्ही म्हळ्यार कितें तें मोल, त्या मागण्याचें मोल, समर्पणाचें मोल, देवाच्या मुखार राखून रावचें तसलें मोल तें दिवंक आसा गे, तें दिवंक आमी तयार ना. पूण असले हे थोडे मनीस ते दिवन आसले. म्हाका हे उतार हांव तुमचे लागीं हाडटा आसतना म्हज्या काळजांत ती एक दडत्या धाडी परी म्हाका ते लागता आसतना तुमचे लागीं देव उलयता म्हणून हांव पातयता. तर आज आमचे पैकी थोडे कोणी एक देवाक ते एक समर्पण दिल्ले तसले, देवा मुखार मागण्यांत एक देवा कितेंय तूं म्हाका कर, पूण म्हाका तुज्या महिमे खातीर उपयोगसी म्हणून विचारचे तसले आसात. तर कोणूय तूं जावं, एक दादलो जावं, एक स्त्रीतूं जावं, एक तरणाटोतूं जावं, एक तरणाट्यांतूं जावं, एक भुरगोतूं जावं, एक भुरग्यांतूं जावं, एखाद्या वेळा तुझे थंय तसलें एक समर्पण आसा जाल्यार देव तुका उपयोग करूंक शकता. मोगाच्या कशें दाविदान त्या शराक देवाची संगीत हाडली गी, तशेंच तूं आशेताय जाल्यार तुवें तशेंच करूंक शकताय. कशें सामुएल येदोसो आसूं ताका देवान उपयोग केलो. तर प्राय एज इज नॉट द थिंग. प्राय कोणाय की तूं प्रायांत ल्हान देखून या प्रायांत चड उतर प्रायसो देखून तुवें पाटी बसचें म्हणना, तुवें देवा लागून उपयोग जायनासतना रावचें म्हणना. एखाद्या वेळा तूं समर्पण करताय जाल्यार देव तुका उपयोग करूंक शकता. May your power and your glory be revealed in us today म्हणणे खंतार आसा. तुझी सखत, तुझी महिमा देवा तुझ्या सभेत आज ती प्रकट जाऊ दे. ती प्रकट जाता मुसर हांव तुझ्या मुखार रावतलो म्हणून सांगून ते खंतार सांगता. I will stay till your glory, till your kingdom is come, is revealed in your body. I will stand till it is come. म्हाका आज हांव आनी तूं तशें करूंक एक तयार आसचो लोक सांगले. आदले पोटी हांवें देवाचें उतार हाडटा आसतना एक उतार सांगलें ते परतून सांगया म्हूण म्हाका म्हज्या काळजांत भोगता. Psalm 110 verse 3
असे सांगतात. देवाच्या त्या महिमेच्या दिवसा, देवाच्या त्या सत्तेच्या दिवसा तू जो लोक एक स्वयंसेवक जातलो. युअर पीपल शॅल बी व्हॉलेंटियर्स इन द डे ऑफ युअर पॉवर. मगाच्या आम्ही तयार आसा. आम्ही सांगता की सोम्याकडे सोम्या हांव तयार आसा. म्हाका जाय उरले कोणी म्हणजे सांगता ना जाल्यार वोट नाही, पूण आय वॉन्ट टू बी समवन who can catch your glance. I want to stay within your gaze म्हणून आम्ही गायले आराधनाच्या वेळाचेर. I just want to move your heart. तुझे काळीज आपलून तुझो हात सलूचे बरी करूंक, तुझे काळीज सलचे बरी करूंक, मूव जावचे बरी, तुझे काळीज आपडूंक. सोम्या मुझे ताव तसले एक पवित्र तू एक काम करे, मुझे ते असले एक काम तू कर, आणि मुझे ताव नसले एक काम तू करे. तुझी महिमा मुझ्या शहरात, मुझ्या देशात, मुझ्या लोकांमध्ये, मुझ्या कुटुंबामध्ये, मुझ्या सैरदैरामध्ये ती पळून जायशी साध्य कर. एक मागणे आज आमच्या मध्ये गात ते उठवते. आम्ही एलियाच्या जीविततावर पळयले त्या रायाच्या पहिल्या पुस्तकात 18व्या त्या अध्यायात थंयसर एलियाक तो एक आवाज ऐकता म्हणून तो सांगता. व्हड पावसाचो आवाज हांव ऐकता म्हणून तो रायाक सांगता. आय हियर द साऊंड ऑफ एन अबंडन्स ऑफ रेन म्हणून. रायाक सांगता तू जेवंक वचूं, जेवंक आनी खावंक वचूं. पूण एलिया जेवंक आनी खावंक वचना बगार तो वेता मागणे करूंक. मोगाचें एक बसावणी देव आमकां दिता आसतना ती बसावणी घेवन आमी वगत बसल्यार कितेंच जायना. This is a truth which we must remind ourselves again and again so that we are moved to pray. एक संगत आम्ही करूंक आसा मोगाचें ती कोणूच आमचे खातीर करना. थोडे फावटी आमी हर एकाकी आमी वेळ दिता, पूण मागणे आमी करूंक आसा. कितें आमी करूंक आसा की ते आमी करिना. That's the reason why many of us are so weak. Many of us, so many times we fall. Many of us don't see results. आम्ही कसले एक फळ आम्ही पळयना सेवेंत कित्याक म्हळ्यार थंयसर मागणी करतली ना. In the Acts of the Apostles, chapter 6, verse 4, अपोस्तलांच्या कृत्यात दंडुच्या कृत्यात 6व्या अध्यायात 4थ्या ओळींत आम्ही अशें पळयता. अपोस्तल सांगतात ते वाचूंक हांव आशेता. आणि आम्ही आमचो वेळ मागण्यात आणि देवाचे उदार प्रगट करच्या कामात करसिता. इंग्लिशान सांगता we will devote ourselves to prayer and to the proclamation of the word of God. ताचे ध्यान करच्याक आनी ते घेवच्याक आमी आमचो वेळ ताचे खातीर आमी तो विंगड करता. आमी ताकाच वेळ दिता म्हणून देवाचे उदार सांगता. भासावणी आयल्यार पावना पूण मागणे करतले. Somebody must devote themselves to prayer. Somebody must devote themselves to prayer without which nothing will happen. You don't receive because you don't ask म्हणतो देवाचे उदार जाकोबाच्या पत्रात. आम्ही मागनातल्या आमकां मेळना. आम्ही उज्जीवन आशेत हांव जगये. आम्ही थोडे फावटी रडटा हांव जगये. पूण केदो म्हणसर कितले आम्ही मागूंक जाय तितले आम्ही मागना जाल्यार ते जाता म्हणसर आम्ही मागना जाल्यार मोगाचें आम्ही देवाच्या राजा खातीर आम्ही स्वप्नांच उरतले हांव पूण आम्ही पळोवची ना कितें आम्ही आशेत. तर आज परतून देव आमकां मागण्याक आपयल्ल्या त्या लोकांक परतून देव जागयते आसा, आपयते आसा. आमी ताणे अशी आमचे बरी मागणी करूंक तयार आसा. इफेक्टिव्ह फर्वेंट प्रेयर ऑफ ए रायचियस मॅन अवेल्स मच. एक परिणाम
हाडचे तसले कतकत्या उमाळ्यांचे मागणे कोणाचे? नीतीवर मनुष्याचे. ते भोव बळादीक भोव फळादीक जावन आसा म्हणटा देवाचे उतर जाकोबाच्या पत्रांत 5व्या अध्यायात 16व्या वचनांत. इफेक्टिव्ह फर्वेंट प्रेयर, ते एक डेस्परेशन तावन येवचे, ते एक दुसरी वाट ना म्हणून कळले तक्षण म्हजी दिंबी आपापणीच सोम्या मुखार बागोवची, म्हजी न्हीद म्हज्या दोळ्यांत तावन ती नपयस जावची, म्हज्या कानाची ती आशा म्हज्या तावन ती पयसुची आनी देवा मुखार डेस्परेट जावन देवा तूं हें काम करी जाय म्हणलें ते एक भितर तावन तो उलो देवाच्या काळजाक पावचे तसले एक मागणें ते एक येवचे ते जावन आसा. तसले मागणें तावन ताची दिश्ट ताचें तोंड ताचें काळीज ताका घोडावंक जायना म्हणपाचें ना. तर तशें तो एलिया थंयसर मागणें करून तो गेलो आनी तो मागणें करता आसतना तो घडये देवान तो म्हज्या काळजांत घाल्लो तो व्हडल्या पावसाचो आवाज तो नीज जावचे तसले एक कसली पूण खुणा दिसता की पूण ताच्या सेवकाक तो धरता, ताका पळोवंक सांगता. सोपवटी तो करता तशेंच, पूण तो निराशी जायना. कित्याक देवाचो ती बसावणी देवाच्या आत्म्याचो ताळो ताणें आयकला. सबार फावटी आमी ताचो ताळो आयकत आहोत, पूण ती बसावणी आमी थोडे फावटी मागणें करना जाल्या उपरांत ती बसावणी ती संपूर्ण जायना तितले जाल्यार आमी ते मागणें आमी थंयसर रावयता. तर मोगाच्यानो बसावणी आमकां आसले जाल्यार एक उज्जीवनाची बसावणी देवाच्या महिमेन आमचे मदेगात ताचें ते बिडार वस्ती करचे तसले, ताच्या प्रेझेन्साची ताच्या सन्निधीची सभा म्हणून आमी जावचे तसले, आमच्या शहराचेर देवाच्या महिमेचें दार ते उगडचे तसले एक बसावणे, तसले एक आशा घेवन आमी देवा मुखार येत आसतना ते एक नीज जायशें जाय जाल्यार आमी निराशी जायनासतना मागूंक जाय. हांवें मागूंक जाय म्हजे सांगता सबारणी कुडसून तीस आशा घेवन तेंच एक दर्शन घेवन देवाक परतून आमी ते जाता म्हणसर आमी मागूंक जायचे मोगाचें. तर एक मागण्याचे झुजारी परत आमचे मध्ये ते उठोवंक आमी आमची एक आशा जावन आनी त्या खातीर आमी एकामेकाक उत्तेजन करया. कोणाचे हात ते वयर वसोवंक कष्ट जाल्यार, कोणाची दिमी बागोवंक कष्ट जाल्यार, कोणाक निराशी जाल्ले वरवीं मागण्याक कष्ट जाल्यार मोगाचें आमी एकामेकाक उत्तेजन करया. मोगाचें देव एक देवळा आमकां ह्या शहरांत ह्या सभेंत आमकां ताणें दवरला जाल्यार तर आमचे तावन एक प्रतिक्रिया तो आशेता, एक काळीज तो आशेता समर्पणाचें, एक मागण्याचें एक जिवीत तो आशेता. तर आमी मुखार सरया ताचे लागीं आमी सांगया सोम्या तूं तयार आसाय पूण हांवूच तयार ना, म्हाका तूं बक्षी, म्हाका हितून तयार जावंक तुजी कृपा तूं दी म्हूण सांगून ताचे लागीं सांगून आमी एक मागण्याचे झुजारी आमी जावया मोगाचें. परत एक मागण्याक आमी समर्पण दिया, परत एक सॅक्रिफायस करून ताचे खातीर वेळ आमी दिया. ते जाल्यार मात्र देवाचें एक व्हडलें काम जावचें आमी पळयतले. तसलें एक काम देव करून दी म्हणून ताचे लागीं आमी मागचे जावया. आमच्या घरांत आमी मागचे जावया, सांगाता आमी मागचे जावया. आमच्या ग्रुपांनी व्हॉट्सअपाचेर जावन दी खरे कसले एक वाट देवान आमकां उक्ती केल्या गी त्या हर एका वाटेचो प्रयोग आमी करया आनी देवाचे सन्निधींत वेळ पसार करचो. ताच्या मुखार आमची आशा ताका व्यक्त करून सांगचो, ताचे लागीं विचारचो परतून ताच्या वागदान असो, ताच्या बसावण असो ताका उडास करून ताचे लागीं आमी सांगचो सोम्या ती बसावणी आमच्या जिवितांत ती नीज जायचे, आमच्या शहरांत ती नीज जायचे, आमच्या सभेंत ती नीज जायचे, आमच्या कुटुंबांत ती नीज जायचे, आमच्या भुरग्यांचे ती नीज जायचे म्हणून सांगून ताचे मुखार आमी या. I have set watchmen on your walls, Jerusalem. They will not keep silent. म्हणून ताणें सांगलें. They will not give me rest म्हणून ताणें सांगलें. त्या इसायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 62 62व्या त्या अध्यायात
मोगाचे न्हू तसले आमी जावया ह्या दिसांनी. ताका विशय आमी दिवचो नाका. आमी विशय घेवचो नाका. केदळ आमी विशय घेवंक नसोगी तेदळ आमी विशय घेवचो नाका. ते वॉचमॅन, ते राखवली, ते पारेगार, ते न्हिदून पडटीत जाल्यार चोर येवन ताका कितें जाय तें तो करूंक शकता. आज सगळ्यांत आमी कोण पारागार जावन आपयले तसले आमी न्हिदून पडले. आमी ती गेट या ते दार खंयसर आमी राव जाय. दुस्मान येनातले बरी तो ते बागील ताका दुस्मानाक भितर येवंक आनी ताचें काम करूंक आमी अवकाश दिला जाल्यार आमी ताचे लागीं बक्षणे मागया आनी परत ताचे लागीं आमी थंयसर रावता म्हणून सांगया आनी थंयसर रावया आमी पारेगार जावन आनी आमचें काम आमी करया. ते जाल्यार देव आमकां तो बळिश्ट करतलो, आमकां ताच्या महिमे खातीर उपयोग करतलो. आमी ते कंतार गायिल्लें परतून ताचे विशयांत म्हाका संग्या म्हूण जाता. आय जस्ट वॉन्ट टू मूव युअर हार्ट. सो आमी तशें म्हणले वरवीं ताचे काळीज आमी मूव करूंक जायना. वी शूड नो वॉट मूव्स हिज हार्ट एंड वी शूड डू वॉट मूव्स हिज हार्ट. तर खंयचे संगती ताचे काळीज ते मूव करतात, खंयचे काळीज ताचे काळजाक आपोडतात. ताणें काम करीशें, ताणें ताची काकुळट दाखयशें, ताणें ताची महिमा ताणें वचचे बरी करचें, ते सल्वासांव ताणें धरचे बरी करचें, ते उज्जीवन येशे बरी करचें. What will move his heart? आमी ते सवाल आमचे लागीं करूंक जायचे. ताचे लागीं आमी विचारूंक जायचे. शो मी लॉर्ड, टेल मी लॉर्ड what I should do that will move your heart. तुझे काळीज ते एक स्पंदन दाखोवचें तशें आमी कितें करूंक जाय. येदोळूच मागण्या विशयां उलयल्या. एक खतखत्या उमाळ्याचे मागणे ताचे मुखार येवंक जायचे. आमी मगेत बसचें न्ही. ते खतखत्या उमाळ्याचे मागणे ताचे काळीज ते स्पंदन जावचें पळय करता. म्हणजे रेस्पॉन्स, एक कलतेपणाचे रेस्पॉन्स, समर्पणाचे रेस्पॉन्स, एक मोलबनचे रेस्पॉन्स. दावीद म्हणालो फुंक्याक हांव कितेंच फुंक्याक मेळिल्लें कितेंच देवाक हांव दिना, हांव मोल बांदिल्लें मात्र ते देवाक दिता म्हूण सांगून. तर आमी मोल बांदया, एक मागण्याचे मोल बांदया, वेळ देवाक दिवचे ते मोल बांदया, सॅक्रिफायस करचे मोल बांदया, उपास करचे मोल बांदया. ते जाला देवाचे काळीज आमी मूव करूंक शकतले. हंगर एंड थर्स्ट इज द सेकंड थिंग. ती आनी एक संगत जावन आसा. आशा, भूक, ताण सोदण्या खातीर. Isaiah 42 verse 3, 42వ अध्याय इसायास प्रवादीच्या ग्रंथात 3ऱ्या वचनात आमी अशें वाचता. I will pour water on the thirsty ground. I will pour my spirit on your children. तुमच्या भुरग्यांचेर, तुझ्या संततेचेर म्हज्या आत्म्याक हांव वत्ता म्हूण तो सांगता. तर आमी आशेल्या, आमी भुकेल्या, आमी ताणेल्या आनी त्या ताणेन ताचे मुखार मागण्यांत आमी येवंक जाल्यार ते जाला देव वरतें काम करता. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, they shall be filled म्हूण सांगता. ताची बसावणी ती जावन आसा. They shall be filled. ते दादोशी जातले. तर मग अशें न्हू. तर आमी आशेल्या. तो आशेतना देव काम करतलो. Obedience is better than sacrifice. Obedience is that thing that moves the heart of God like no other. केदळ आमी देवाक विधेय जाता की 1 Samuel chapter 15 verse 22. सामुएलाच्या ग्रंथांत पहिले पुस्तक 15व्या अध्यायात 22व्या वचनात त्याविषयी आमी वाचता. विधेय जावचें त्या सॅक्रिफिसाच्या की चड देवाच्या दृश्ट्यान ते वर्तन जावन आसा म्हणून आमी वाचता थंयसर. केदळा देव आमचे कडेन उलयत आसा की ताका आमी एक विधेय जाता. केदळा देव काम करता. देवाचो आत्मो सभेक कितें सांगता
ते कान असले ते ऐका म्हणून देवाच्या उतरात आम्ही वाचता. Do we hear what the Spirit says to the church today? He is asking the church to pray, to seek His face. ताचे मुखामोळ सोदूंकू, ताचे मुखामोळ आशोंकू, ताची बसावणे आशोंकू, ताचे अत्रेग आमचे अत्रेग घेऊंकू आणि ताच्या कुशेक आम्ही काल जाऊंकू, ताचे राज येऊंकू आम्ही एक समर्पण करूंकू आणि आशोंकू. मग तसले एक देवाचो आत्मो आमचे ते काम करू दी. सबारपोटी देवाचे उतार आमकां येत असताना आम्ही ते फकत आमच्या ज्ञानांत आम्ही ते घेता, आमच्या काळजांत ते आम्ही खचयना. केदळा आम्ही देव म्हजे लागीं उलयला, ह्या सभेक ताचे ते उतार जावन आसा म्हणलें आमी घेना उगी, केदळा ताका आमी खालसांक आमी प्रयास करना. मोगाचें नांव देवाचे उतार जाकोबाच्या पत्रांत सांगता, बी डुअर्स ऑफ द वर्ड, नॉट हियरर्स ओनली. आमी आयकूनशे मात्र न्ही, बगार ताका विधेय जावचे जावया. सबारपोटी देव आमचे कडेन सबारपोटी तो उलयता, बट मेनी टायम्स वी फेल टू ओबे. आमी विधेय जावच्यांत आमी सुकून पडटा. तशें जाल्यार आमी फळ पळयना. कितले अभिषेकाचे ते उतार आयलो जाल्यार एखाद्या वेळा ताका आमी विधेय जायना जाल्यार देवाचे आशीर्वाद आमकां येना, सुटका येना. सुटकेचे उतार आमी कितें सांगलां तें आमी करिना जाल्यार सुटका कशी येवची. आशीर्वादाचे उतार आमकां आयना जाल्यार तें ताका आमी विधेय जायना जाल्यार आशीर्वाद कशे येवचे. मोगाचें न्हू, आमी तर विधेय जावचे जावया. कित्याक म्हळ्यार देव सांगता सॅक्रिफिसाच्या की चड ताच्या दृश्टेंत विधेयपण चड म्हत्वाचें आनी ताका तो चड मोल दिता म्हणून सांगून आमी पळयता. आराधनाच्या विशांत आमी चडीत सांगचे म्हूण ना, कित्याक आराधनाचे विशांत हो संदेशच आराधनाच्या विशांत जावन आसा मुख्य जावन. तरी आमी सांगूंक जाय जे worship with a heart that is longing after Him, heart that wants to move His heart. ताका सगळें संपूर्ण समर्पित जाल्लें जिवीत कशें तें एक आराधन ताका समर्पण दिताली तें ताच्या काळजाक आपणता. मोरयेन केदळा ती सिसली बेतली, थंयसर तो सुगंध परमळ कसो तो त्या सगळ्या कुडांत तो विस्तारलो गी. तशेंच केदळा एक आराधन ताका ते समर्पित जाता. सगळ्या काळजाच्या गुंडाये तावन मोगान भरलेले, समर्पणान भरलेले एक आराधन ते एक ताचे मुखार येत असताना एक स्वादीक परमळ तशें सगळ्यांक ते विस्तारता, ताचे मुखार ते विस्तारता. देखून आज आमी गायलेले प्रमाणे तसले आमी आमचे एक मागणें जावं, स्वादीक परमळ गी सोम्या. तर म्हजें सुगंध तेल तुजे मुखार हांव ओतता. कसलें सुगंध तेल ते आराधनाचें सुगंध तेल, म्हज्या समर्पणाचें, म्हज्या मोगाचें सुगंध तेल तें हांव ओतूंक तर तयार जावया. एक आराधन करचें तसलें, एक कंतार गावचें तसलें न्ही, एक आराधन करचें तसलें. ताणें आशेवचें आराधन ताका दिवचें, आत्म्यान भरलेले, आत्म्यान प्रेरीत जाल्ले, आत्म्यान दाखोवन दिल्ले बरें करचें तसलें एक आराधन ताका दिवचें तसलें. ताच्या काळजाक ददसकाय दिवचें तसलें, ताच्या दिश्टेक मेळचें तसलें, ताची दिश्ट ती सोदचें तसलें म्हणयत आमी. केदळा आमी एक ताका तें ताणें आशेवचें दिता आमी, केदळा ताची दिश्ट आमचेर ती खसता, ताचे दोळे आमचे वयर ते खसोवचे बरी करचें तसलें एक आराधन मोगाचें नांव आमी दिवंक शिकया. मॉरिस सरलो म्हणलो देवाच्या सेवका विशीं हांव उलयलो. ताणें सांगिल्लें एक उतार म्हज्या उडासाक येता आनी तें ताणें अशें सांगिल्लें जावन आसा, God is not dependent on what you possess, but He is dependent on what you let Him make of you. तुजे थंय कितें आसा ताचेर देव खंदून ना. बगार तुका तो
कितें करूंक तूं ताका सोडटाय गी ताचेर तो चड वचून आसा म्हण सांगून. तुझे your gifts, your talents are not what makes him drawn to you. It is your surrender to him, allowing him to make you what he wants to make you. मोगाच्यानो तर तसले एक समर्पण ताका संपूर्ण दिवचें, तसलें संपूर्ण समर्पण दिवचें. The world is yet to see what God can make, God can do through a man or a woman who is totally surrendered to him. म्हणून अनेक देवाच्या सेवकांनी सांगितलं असं, देवाक संपूर्ण समर्पण दिल्ल्या त्या व्यक्तीच्या जिविता मुखांतर देव कितें सर करूंक शकता म्हणलें संवसारान आनीक पळोवंक आसा म्हणून देवाचो एकलो सेवकान सांगिल्लें आसा. तर मोगाच्यानो आज आमी तसले एक मनीस, दादले, स्त्रियो, एक तरणाटो, एक तरणाटे, एक भुरगे, एक भुरगो तसले ताका आज पळोवंक मेळूंक न्ही. Vessel fit for the master's use. सोम्याक ताणें आशेवचें तसलें कशें उपयोग करूंक तो आशेता गी तशें ताका मेळचें तसलें एक आयुधान ताका हांवें जावचे खातीर तुका कशें म्हाका उपयोग करूंक मोन आसा देवा तशें तूं म्हाका उपयोग कर. पूण म्हज्या देशाक, म्हज्या शहराक, म्हज्या सभेंत तुजें तें महिमेचें काम जावच्याक हांव आशेता म्हणलें तसलें एक समर्पण तुजें आनी म्हजें आयच्या दिसा जावं दी. वन मॅन म्हणून हांवें सांगलें. एलिया वॉज वन मॅन, एलिशा वॉज वन मॅन. आमी पळयता ह्या पोरण्या तेस्तामेंतांत जावं दी, सभेच्या इतिहासांत जावं दी, एक मनीस, एक दादलो जावं पुरो, एक स्त्री जावं पुरो, एक ल्हान भुरगो जावं पुरो, एक टीनेजर जावं पुरो, ते थंयसर देवान आशिल्ल्या वेळाचेर ताका ते ताच्या हाताक ते मेळटा आसतना देव तांकां उपयोग करन तांच्या त्या एका जनरेशनाचेर एक ताचे वर्ते एक काम तो करचे आमी पळयता. डबल पोर्शन विचारलो, 2 वांटे अभिषेक विचारलो एकलोच मनीस, आमी कोणेय दुसऱ्याने विचारले पळोवंक. तर तूं कितें विचारताय देवा लागीं, तर तूं कितें आशेताय देवा लागीं. दाविदान म्हणले परी कोणेंच म्हणूंक ना, वन थिंग आय हॅव डिझायर्ड, वन थिंग आय विल आस्क ऑफ यू, that I may dwell in your house. तुझ्या घरात सदांकाळ जियोंक, तुझी ती सोभाय पळोवंक, तुझी महिमा ती पळोवंक, तुझी सकत पळोवंक, हेच एक मागणें म्हज्या जिणेच्या सदांकाळ म्हणून सांगिल्लें एकल्या मनशान. तर तूं आज तो एक मनीस, एक स्त्री, एक तरणाटो, एक तरणाट्यान दाशे गी मोगाच्या देव तुझ्या काळीज पळोवंक आसा. देव तुका उठोवंक आशेता, उखलूंक आशेता. Arise, shine, for your light has come. The glory of the Lord is risen upon you. Whoever that is. तुका तो सांगता आसा. कित्याक तुजो वेळ लागीं जाता आसा. देवा खातीर महिमेन उपयोग जावन सैतानाक चलोवचे that mantle, ती एक अभिषेकाची ती कापड तुजेर येवचे खातीर. Somebody pick up the mantle that's coming upon you. हे दाडा देव आपयता की त्या दाडा आमी तयार आसूंक जाय. आमी पळयता एलिशाच्या जिणेंत तो पटल्यान वता एलियाच्या, ताका कळीत आसा कितें ताका मेळोंक जाय म्हणून. तूं तशें देवाच्या पटल्यान वचोंक तयार आसाय की, मागण्यान ताच्या सन्निधान परतून वचोंक तयार आसाय की, परतून विचारूंक तयार आसाय की. I will not leave you as the Lord lives. तशें तो सांगता, तूं सांगूंक तयार आसाय की. आनी ताका तें मेळटा कितें तो आशिल्लो. एक मनीस, एक स्त्री, एक दादलो, एक तरणाटो,
एक तरणाटे, एक भुरगे. देव पळयते आसा, देव आपयते आसा, देव विंचते आसा, देव अभिषेक दिते आसा संसाराच्या सबार जाग्यार. Then why not in my own city, in my own state, मुज्यात शहरांत, मुज्यात देशांत, मुज्यात सभेंत कित्याक नाही सोम्या म्हणून विचारतले आणि ताचे लक्ष घेतले. तांकां देव सोदीत आसा. Will you be one of them? Will I be one of them who will make a difference in my nation, in my city? अखेरकडच्या पहिले आणि एक संगत म्हाका समजायचे. मॅन आफ्टर गॉड्स ओन हार्ट म्हणले आम्ही सबार पोटी ऐकत आहोत. एक दादलो देवाच्या काळज समजो. Will we move from that to men after God's own heart? एक दादलो आसलो, सबार दादले देवाच्या काळज समजे आम्ही केदार जावचे. Woman after God's own heart. Let us move from that to women after God's own heart. स्त्रियो, एक स्त्री देवाच्या काळज संगडी असली तांतुताम सबार स्त्रियो देवाच्या काळज संगड्यो जावच्या त्या एका जाग्याक आमची कसाल्या मोगाच्या. तरणाटे देवाच्या काळज संगडे सबार सण. Where we will finally may come to a place where we will be a church after his own heart. एक सभा त्याच्या काळज संगडी कितले एक ददोसकायचे, एक कितले संतोषाचे, एक सगळे एक सभा एकच एका आशेन, एकच ताच्या काळजाक ती आशेवची तसो ताची अपेक्षा जारी करचे तसले एका उर्बेन ती उभी रावत जाल्यार ताचे मुखार कोणाक फुडी रावंक साध्य जायत. या शहरांत, या देशांत म्हाका तुका आनी म्हाका देव पळयत आसा, देव आपयत आसा. आमच्या आराधनाच्या मध्ये घालता सोन्याची महिमा ती प्रकट जावली. एक दीस आम्ही म्हणूंक सख्या, हू इज द किंग ऑफ ग्लोरी. आमच्या धारवटे ताचे खातीर उक्ते जावन दित. तो महिमेचो राय कोण? तो सरस्पर देव. तो येता ताचे खातीर दारवटे उक्ते जावन दित म्हणून आम्ही म्हणया. आमचे दारवटे ताका उक्ते जावन दित. आमच्या सभेचे दारवटे ताका उक्ते जावन दित. आमच्या काळजाचे दारवटे ताका उक्ते जावन दित. आमच्या घराण्याचे दारवटे ताका उक्ते जावन दित. आमच्या शहराचे दारवटे ताका उक्ते जावन दित. महिमेचो राय आमचे मध्ये तो महिमेन तो येवचो दीस लागी सरून दी. मोकाच्या उज्जीवनाचो दीस लागी सरून दी. आमच्या शहराचेर महिमेचो दारवटो तो उक्ते जावचो दीस तो लागी सरून दी. ताचे खातीर कितें मोल दिवंक आमकां आसा दी तें मोल दिवंक आमी फुडें सरया. A church after God's own heart. ते एक आमच्या काळजात आज आम्ही घेऊया. A church after God's own heart. Not one man after God's own heart, but the whole church after God's own heart. सगळी सभा हरी एकलो देवाच्या काळज संग, देवाच्या काळजा पटल्यान आशेवचो. देव कितें आशेतागी ते आशेवचे तसो. पवित्र तू मात्र करूंक शकताय. तू मात्र करूंक शकताय. ताचे कडेन आमी सांगया, लायया, एक समर्पण करूया मोगाचें. ए प्लेस ऑफ एनकाउंटर्स विथ गॉड. आमचे आराधन आमी आराधन करूंक सांगता मेळटा आसतना आमी करचें आराधन मे इट बी ए प्लेस ऑफ एनकाउंटर्स विथ गॉड. देवा सांगता मुखामुखी भेटसो तो एक वेळ तो आमचे ते जावं दी. तसलें एक आराधन आमचे मोदें आमच्या काळजांत तावन आमच्या सांगताचे ते आराधन तसलें एक जावं दी. देवा सांगता मुखामुखी भेटचे तसलें सबारांक देवाची ती एक मुखामुखी तो एक स्पर्श तो अनुभव जावंक साध्य करचे तसलें. बिकॉज ही इज द गॉड
who inhabits the praises of his people. देवाच्या लोकाच्या त्या एका त्या स्तुतेच्या सिंहासनाचेर बसका घेवचो देव म्हणून आम्ही वाचता. कीर्तन 22 तिसरी ओळ. सभारपोटी आमच्या आराधनाच्या मोदेगात आमकां भोगना जावंक पुरो सभारांक देवाची ती सन्निधी. कित्याक म्हळ्यार आमी फकत खंतार तें गायता जावंक पुरो. When our song becomes praise, when we stop singing a song but that song becomes our praise, आमचे ते होगलाप ते गीत आमी गावचे ते एक होगलापांत बदलतना, आराधनांत ते बदलतना, ते नीज जावन बदलतना, ते ताका आमी सांगचे जातना थंयसर देव ताचें सिंहासन ते आसा करता. जेफनाया 3 अध्यायांत 17व्या वचनांत आमी पळयता. सर्वस्पर तुजो देव तुजे मोदें आसा. जैत दितलो झुजारितो. तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नोवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. कोंकणींत तर्जुमो करता आसतना थंयसर कितें इंग्लिशान सांगता की ते सकट थंयसर ते सांगूंक ना. ही रिजॉयसेस ओवर यू विथ सिंगींग म्हणटा. तुजे वयर तो गायतलो, संतोषान गायतलो, आश्चर्यतलो. तुजे वयर संतोषाचें गीत तुजे वयर तो उसारतलो, गायतलो सांगून आमचो सुरेस्पर देव आमच्या आराधनाच्या मोदेगात थंयसर बसका मात्र घेवचो न्ही बगार. आमचे वयर तो ताचे ते गीत तो गायतलो, संतोषान तो गायतलो. तसले एक एनकाउंटर्स आमी आशा करूंक पेसाच्या मोगाच्यान आमच्या आराधनाच्या मोदेगात. ही विल क्वायट यू इन हिज लव म्हणटा देवाचे उतार इंग्लिशांत. ताच्या मोगांत तो तुका मावून जायशें करतलो. मोग असो विपरीत विशेष तो मोग तो आमी भोगता आसतना तो व्यक्त करता आसतना थंयसर सभारपोटी उतरांक थंयसर अवकाश आसना. त्या अर्थान ते म्हणटा ताच्या मोगांत तुका तो मावून करतलो. So let our worship be a place of encounters with God for us as well as to anybody else who comes to our worship services. आमच्या आराधनाच्या मोदेगात कोण येतात की तांकां आनी आमकां हर एकल्याक ते एक देवाक मुखामुखी जावचो भेटसो एक जागो तो जावन दी. दाविदाचे Tabernacle म्हळ्यार थंयसर burning bush was when God visited that bush. देव केदारा त्या बोल्याक शिन तो थंयसर प्रत्यक्ष जालो गी. खंयसर तो एनकाउंटर थंयसर जालें गी. थंयसर तें एक जडशें बोलें थंयसर आयलें. केदारा एक जिवीत, एक सभा, एक घराणें, एक कुटुंब, एक काळीज देवाक मुखामुखी जाता गी ते थंयसर तसो उजो तो पेटता. मोगाचेलो आज दाविदाच्या Tabernacleच्या विशयांत हांव उलयता आसतना देवाचो आत्मो आमचे थंय तसलें काम करून दी म्हणून तुजी आनी म्हजी आशा जावन दी. देव विशेष रितीन आमचे मोदेगात तो दिसून येवं दी. ताच्या आत्म्याचें काम आमचे मोदेगात दिसून येवं दी आनी वर्ते एक काम आमच्या शहरांत ताच्या महिम्या खातीर जावन दी. त्या खातीर आमकांच आमी समर्पण दिया. महिमेत हांव महिमेक आमकां तो आपोवन दी. जैता हांव जैताक तो आपोवन दी आनी आमचे मोदें सभार ताच्या त्या महिमेन भरलेली ताच्या मानाची आनी महिमेची ती एक आयदन जावन ताका ताच्या हातांत उपयुक्त जावंक मुख्या दिसांनी तसले एक भाग आमकां मेळून दी. हेंच म्हजें मागणें, हीच म्हजी आशा. हें उतार दिता आसतना तर आमी ताचे मुखार या मागण्यांत एक समर्पण करया आनी म्हणया सोम्या आय वॉन्ट टू मूव युअर हार्ट. तुजे काळीज आपणूक आशेता एक समर्पण म्हणजे करता संपूर्ण तुका हांव दिता म्हणून सांगून आमी ताचे मुखार ह्या वेळाचेर देवया. मोगला सोम्या आमचे लागीं तूं उलयलें तुज्या उतराक आमी काल जावंक आशेता बापा. म्हज्या जिवितांत आनी कोण हें उतार आयकलें आमी तांच्या सगळ्यांच्या जिवितांत तें उतार फळ दिवंक साध्य कर म्हणून आमी मागता. आनी आमकांच तुका काल जावंक
तुका समर्पण दिता सुम्या मागण्यांत तुका विधेय जावचे खातीर तुका विषय दिनासतना कितें तूं आमचे लागीं उलयलें गी बसावणी दिल्या गी ती बसावणी न्ही जाता पर्यंत सुम्या मागण्यांत उपास रावंक आमकां तूं साध्य कर केदार तूं आमकां चलयताय तेदाळा तर एका रितीन तुका विधेय जावंक आमकां तूं साध्य कर सुम्या आराधन आमचें तुका मेसून जें तसलें आमकां जाय तें जायशें आमकां तूं कृपा दी आमकां तूं चलय सुम्या आमच्या आराधनाच्या टिमाक आणि हर एकल्याक आमच्या सभेंत तुवें दिल्ल्याक आणि हर एक कोण ह्या उतराक विधेय जाते आसात ती तांचेर तुजे विशेष एक अभिषेक तुवें देवयचे म्हणून हांव मागता बाबा एक सभा जावन तुज्या काळज सांगडी सभा आमकां तूं कर सगळ्या आमच्या शहरांनी खंयसर आमी आसांगी थंयसर सगळ्या तुज्या एका महिमेचें एक साधन एक आयदन आमी जावचे बरी आमकां तूं उपयोग कर सोम्या तुका आमच्या जिवितांत महिमा जावं आमी आसले बरी तूं उरनासतना सोम्या कशें एलिया त्या मागण्यांत तें जाता म्हूण सर ताणें तो मागून रावलो गी तशेंच आमी तिरासनान आमकां मागूंक आमकां तूं साध्य कर आनी कितें तुवें आमकां वागदान केलां गी तें तुजें काम घेवंक सोम्या राखून आमी रावतल्या आमी मोल बनतल्या बापा आमकां तूं आशिर्वाद कर तर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद कर बापा कोणें समर्पण केलां न्ही ह्या संदेश आयकत आसतना तांकां विशेष रितीन तूं आशिर्वाद कर आज तावन बापा आमचें जिवीत केदें कशें आमी जीव आसले आमगे तशें उरण अशें बगार मुखल्या दिसांनी सबार संती तुज्या महिमे खातीर आमच्या जिवितांत तावन ते जावचे खातीर तूं साध्य कर बापा कशें एकल्या तावन आनी एकल्याक तो उजो तुज्या आत्म्याचो उजो तो पाशार जावचे बरी विस्तारवचे बरी सोम्या तूं साध्य कर तुका जावं महिमा जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन. I just wanna prove your heart, get caught within your gaze, right here in your presence, God, is where I wanna stay, oh, just to dwell in your house, waste my hours and my days on you, on you. तुझ्या काळजात दोष नाही देव कवाशेता विस्मिताय बोले तुका मुझो मोग तुझे होता मोल केदे होते तरी हांव संतोषाक सर दिता तुका सर दिता
समान आशीर्वादा खातीर आमी ह्या वेळाचेर उबे रावया आनी आमी उडास दवरया. बापायचें काळीज केदाळे आमच्या सगळ्यांच्या बापायचें काळीज ताच्या भुरग्यांचे वयर ताचे आशीर्वाद घालचे खातीर. ते आमी गायलेले कंतार ब्लेसिंगाचे ताचे फेवर आमचेर आनी आमच्या भुरग्यांच्या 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 संतती पर्यंत ते आमचेर खरी एकल्याचेर ते रावोन दी म्हणून आमचे हे मागणें जावन आसा. सर्वस्पर आमचेर सुमेस्तांचेर ताचे आशीर्वाद घालून आनी आमकां सांबाळून. सर्वस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर सुमेस्तांचेर फांकाशें करून दी आनी ताची दया आमकां तो दाखोवन दी खरी एकल्या. सर्वस्पर आपल्या मुखामळो आमचे कुशीन तो उबारून धरून दी आनी खरी एका काळजांत खरी एकल्याच्या घराण्यांत थंयसर समाधान येशी करून दी. आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कृपा आमच्या सगळींच्या देवा बापाचो अपरिमीत मोग आनी पवित्र आत्म्याचो तो एकवट आमच्या संगाता सदांच तो आसूं दी.